मुगच्चा बबा बनिंदो फेथ इज अ मिरेकल वर्किंग पावर जाचे सोवे ओकोंड बावाड़ आसा तो आपले जीवितांत जायत्यो मिलाग्रो अनुभवता आनी आमी पवित्र पुस्तकांत नदर मारली जाल्यार जायते भाशेचे नमुने आमकां मेळटात जे बावाडताचे केरीत भाशेन मार्कुचा शिव वर्तमानांत 5व्या वेसवरांत रक्तपाट जाल्ले वस्तोरेचो आमकां उखंड बावाड दिसून येता। 12 वर्सां ती कश्टवली, पिडा आसली तिका, दोतोर वय सगलें केलें आनी शेकी तिणें जेजूचेर बावाड दवरलो। ती म्हणूंक लागली, हांव तरी जेजूच्या आंगोस्त्राकूच हात लायन जाल्यार बरी जातली। हो तिचो भावार्थ आनी उकोंड भावार्थ, जे तिणें भावार्थान सोत मारलें तेंच तिका मेळटा। ती वेता आनी जेजू कळनासतना जेजूच्या आंगोस्त्राक हात लायता आनी त्याच घडयेक तिची पिडा बरी जाता। आमकां मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 8व्या अभ्यासवरांत एका शोधपोतीची खबर मेळटा। हो शोधपोती जेजू लागीं येता आनी म्हणटा, सायबा म्हजो चाकूर बरो ना आनी सारको वळवळटा। आनी जेजू ताका म्हणटा, हांव येतां आनी ताका बरो करतां। तेन्ना हो शोधपोती म्हणटा, सायबा तुवें घरा येवची गरज ना, एकूच उतर उलय आनी म्हजो चाकूर बरो जातलो। आनी जेजू ह्या शोधपोतीक म्हणटा, येद्दो व्हडलो बावार्थ हांवें इज्रायलांत पळोवंकूच ना, उकोंड बावार्थ। मोगाच्या बाबा भयणींनो, जितलो आमकां बावार्थ आसा तितली देवाची बेसांवाय आमकां मेळत रावतात। आनी ह्याच खातीर जेजू म्हणटा मॅथ्यू 22:21 हांगासोर, बावार्थान मागशी तितलेंय देव तुका दितलो। तशेंच मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 17व्या अभ्यासवरांत 20व्या ओळींत जेजू म्हणटा, तुका तरी सासवाच्या कोण्या इतलो तरी भावार्थ आसा, तूं त्या दोंगराक म्हूण हांगा थावन तुवें वच तो वेतलो। कित्याक भावार्था वरवीं कितेंय करूंक जाता म्हणून जेजू आमकां सांगता। आनी आयच्या शिव वर्तमानांत मोगाच्या बाबा भयणींनो, असल्याच भावार्थाची उखंड भावार्थाचो नमुणो आमकां आयच्या शिव वर्तमानांत दिसून येता। ही बायल, कानाची बायल, ती जेजू सरशी येता आनी म्हणटा पयली, सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर, म्हजे दुवेचेर देंवचार आसा आनी तो ताका पिडा पीड दिता। एक मागणें करूंक येता पूण बावाडतान येता आनी जेन्ना जेजू तिका एकूय जाप करिना आनी जेजू तिका म्हणटा उपरांत जेन्ना शीस येता आनी म्हणटा, सायबा तिका उपकार कर आनी तिका धाड, ती आमचे फाटल्यान बोवाळ मारीत येता। आनी तेन्ना जेजू म्हणटा, म्हाका फक्त इज्रायल घोराण्याच्या सांडलोल्या शेळयां सोरशी धाडल्यात। अशें म्हणटा तेन्ना ही बायल जेजू मुखार येता आनी सोरपट्टा, दाखयता की होय होच तो देव, तुज्यानूच म्हाका हे उपकार करूंक जाता। आनी ह्याच खातीर ती आपलें सगलें जिवीत जेजूच्या पांयां सोरशी घालता। पयलीं येता ती आनी म्हणटा, सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर, एक उपकार मागता, पूण उपरांत ती जेजूच्या पांयां पडटा, सोरपट्टा आनी आपलो भावार्थ जेजूक उक्तो करता। तेन्ना जेजू तिका म्हणटा, गोरच्या भुरग्याचें कान काडून सुण्याच्या पेट्याक दिवप सारकें न्हय। आनी ती बायल म्हणटा, सायबा पूण आपल्या दोनयाच्या मेजा वयली दोनीर पडटा तेय सुण्याचे पेटे खातात न्हू। एके भाशेन मोगाच्या बाबा भयणींनो, हे बायलेचो बावार्थ ते भाशेन, जरी तर कोणाकूय जेवण आसा तांकां जेवणाचो वालोर सोजमना, पूण एक मनीस तरी 4 दीस उपाशी आसा आनी जरी तर तें जेवण सुण्याक घातलोलें, तें पासून जेवण जे उपाशी आसलेल्या मनशाक रुचीक लागता आनी ताका तें शेवंक दिसता। हेच भाशेन हे बायलेचो बावार्थ, सायबा तूं कितेंय कर पूण जें कितें हांव मागोंक आयलां तुका जाय ते भाशेन तूं म्हाका दी, पूण कशेच भाशेन ते म्हाका दी। हो भावार्थ हे बायलेचो पळोवन जेजू तिका वाखाणटा आनी म्हणटा, आगे व्हड तुजो भावार्थ। मुगाच्या बाबा भयणींनो, हे बायलेचो भावार्थ व्हड जालो कित्याक ती जेजूचेर पूर्ण विस्वास धरून आयली की जेजूच्यानूच म्हाका हो उपकार करूंक जाता।
आता ती आसली कानाची जेजूच्या धर्माची नासली तरी पूण ती जेजूचेर विश्वास दवरता। आनी मोगाच्या भावा भयणींनो आमच्याय जिवितांत अशेंच करूंक जाय। हे बायले भाशेन आमकांय ओकोंड भावार्थ आसपाची चड गरजेची। आनी ओकोंड तरी भावार्थ आमकां आसा जाल्यार जें कितें आमी मागतात तें आमकां मेळ्ळ्या शिवाय रावचें ना। आनी हो ओकोंड भावार्थ आमकां कसो येतलो? हो कोण भावार्थ तरी आमकां येतलो जाल्यार जे म्हज्या जिवितांत देवान बरेपण केल्लें आसा ताचेर नियाळ करूंक चड गरजेचें। आयज दोरी तर हांव म्हज्या जिवितांत फाटल्या जिवितांत वेतां। हांव जेन्ना जल्मल्लो त्या दिसाक तावन तरी हांव नियाळटा देवान म्हजे सवें कितले उपकार केल्यात। हांव एक्सिडेंटाक सांपडलो, म्हज्या जिवितांत कश्ट येयले, म्हज्या जिवितांत आकांत येयलो, आनी असल्या वेळार देवान म्हाका सोडूंक ना। देव म्हाका सदांच आदार दीत रावलो। आयज पासून आयज जिवो आसा कित्याक देवान म्हाका सगळी कृपा आनी बळ आनी आपलो सांगात म्हाका दिल्या। कित्याक तोच म्हणटा एक आवय विसरो दुदा बाळकाक, पूण हांव तुका विसरतां ना। देव सदांच आमच्या सांगाताक आसा। मुगाच्या बाबा भयणींनो हे आमी नियाळूंक जाय। जितले आमी देवाची बरेपणां जी देवान आमचे सवें केल्यात ती नियाळटल्यांव तेन्नाच आमचो भावार्थ वाडटलो। जरी तर आमी देवाच्या बरेपणाचेर तरी आमी नियाळ करीच नात जाल्यार आमचो भावार्थ केन्नाच वाडचो ना, ओकोंड जावचो ना। जितले आमी देवाची बरेपणां आमच्या जिवितांत पळयतां तितलें आमचो भावार्थ वाडत रावतलो। तर मोगाच्या भाव भयणींनो आयज केरीत भाशेन ह्या मिसांत म्हाका आनी तुका हीच कृपा मागुया। सायबा आमचो भावार्थ हे बायले भाशेन कर ओकोंड, आनी सदांच तुजेर आमी विस्वास धरून जिवंक आमकां कृपा आनीक बळ दी अशें सांग।